प्रुडेंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया मुखेल खबरो. पयली लोकपाल मागीर चर्चा. लोकपाला खातीर जीव गेल्यार चलता अण्णाची घोषणा. जंतर मंतराचेर धरलो बेमुजत उपास. विद्यार्थ्यांनी सप्तकभर सुटी घालून आंदोलनात येवचे, अरविंद केजरीवालाचो उलो. घर आशिल्ल्या तालुक्यात पुलिसांच्या बदल्यांची येवजण शेळिली. गोयच्या 2,500 कॉन्स्टेबल हवालदारांतले 72% पुलीस फक्त 70 पेडणी आनी दिवचलचे. साश्टीतले साप उणे. पळयात खासा रिपोर्ट. गोंयांत फाटल्या 3 वर्सांत 340 उद्देगीक एक्सिडेंटांनी सोंपले 38 कामगार. 367 जखमी. दर 3 दिसांत गोंयांत घडटा एक फॅक्टरी अपघात. एकलो जाता जखमी. पळयात रिपोर्ट. कुडचड्यार लोकांक एकदम 6 ते 7 म्हयन्यांची लायटीची बिलां फारीक करप कशी? लोकांसमकार प्रस्न. वीज खात्याचे अधिकारी म्हणटात कर्मचाऱ्यांक लायतात वेंचणूक आनी हेर कामांक म्हूण कळाव. आनी लुसोफोनिया गेम्सांनी गोंयच्या पंगडाक हाडपाक मेळटले भायल्या राज्यांतल्यान खेळगडे. गोवा ऑलिंपीक असोसिएशनाच्या आमसभेचो निर्णय. एसएजी म्हणटा पंगडाचे प्रशिक्षण शक्यतो गोंयांतूच. आता खबर विस्तारान. 15 मंत्री भितर पडत म्हणून यूपीए सरकार लोकपाल हाडिना. आता पयली लोकपाल मागीर चर्चा असो संकल्प करून 75 वर्साच्या अण्णा हजारेन दिल्ली जंतर मंतराचेर आयतारा सावन आपल्या टिमी बरोबर बेमुजत उपास धरलो. टीम अण्णा फाटले 5 दीस जाले उपासाक बसल्या. लोकपालाचो विशय तडीक लावंक अण्णान यूपीए सरकाराक फाटले 4 दीस मुजत दिल्ली. भलायकी हुस्क्याची असली तरी हे फावट लोकपाला खातीर जीव गेल्यार जाता म्हणून शिटकावणी दिवन अण्णान बेमुजत उपास धरला. मंत्रियों का प्रश्न बीच में क्यों आ गया? तो 1.5 साल आंदोलन चल रहा है और 1.5 साल के बाद भी आश्वासन देते हैं पलट जाते हैं, आश्वासन देते हैं पलट जाते हैं. तो जब इसके बारे में सोचा कि ऐसा क्यों करते हो लोग, तब ये बात ध्यान में आ गई. ये 15 मंत्री जो दोषी है वो इसमें बैठे, क्योंकि उनके फाइलें जब आ गई ये मंत्रियों की, और वो फाइलें जब जांच की और उसमें ये साबित हो गया कि इन पर आरोप लगे हुए हैं. और जब मुझे भी बताया तब ये कि ये कैसे कैसे आरोप है, तो ध्यान में आ गया कि ये 15 मंत्री जब तक अंदर बैठेंगे तब तक ये लोकपाल नहीं आएंगे. अभी अनशनकर्ता में 15 लोग तो हॉस्पिटल में एडमिट हो गए. अभी उन्होंने मुझे शर्त रखी कि अगर आपने अनशन शुरू किया तो हम पानी पीना भी छोड़ देंगे. मेरा मन नहीं मान रहा कि हमारे सब साथी अनशन पर बैठे और मैं सिर्फ इधर ऐसे बैठे रहो. ये मेरा मन नहीं मान रहा. इसलिए मैं हमारे टीम के सभी मेंबर और यहाँ जो अनशनकारी अनशन कर रहे हैं उनको मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि मुझे अनशन करने की आप परमिशन दे दो. और मैं ऐसे मानता हूं कि आपने परमिशन दिया है, इसलिए अभी से मेरा अनशन शुरू हो रहा है. खंयचोच पुलीस एका जाग्यार चड वर्सां उरचो न्हय आनी बदल्यो जातना ताचे फॅमिली लायफ हालचें न्हय म्हणून तालुक्या भितर बदल्यो करपाचें खात्यान थारायल्लें. पूण राजकारण्यांनी हे पयलीं करून दवरिल्ल्या कर्मांक लागून ही येवजण शेळल्या. मात ह्या निमतान पुलीस खात्यांतल्यो बऱ्योच अजाप आनी शॉकात करपी गजाली उक्ताडार आयल्यात. गोंयच्या सुमार 2,500 कॉन्स्टेबल आनी हवालदारांतले जवळजवळ 1,800 म्हळ्यार 72% पुलीस फक्त 70 पेडणी आनी दिवचल ह्या 3 तालुक्यांतले. पळयात प्रुडंटाचो खासा रिपोर्ट. बरेचशे कॉन्स्टेबल आनी हवालदार फाटलीं 8-10 वर्सां एकाच जाग्यार आसात. एकाच जाग्यार चडांत चड 3 वर्सां तांकां दवरूं येता. मात सगळ्यांकच आपापल्या घरा लागसार ड्युटी जाय.
हे सगळे जाग्यार घालपाक म्हण पुलिशेन एक उपक्रम काढलो. फॅमिली लायफ डिस्टर्ब करिनासतना तांची घरां आसा त्याच तालुक्यांत हेर कडेन बदली करपाचो विचार खातें करताले. मात ते निमतान अजाप आनी शॉकात करपी गजाली उक्ताडार आयल्यात. ते पयल्यार पुलिसांच्या ड्युटीचे आनी फामिलीचे चिंतून ट्रान्सफरी करप शक्यच ना. गोंयांत आशिल्ल्या सुमार 2,500 कॉन्स्टेबल आनी हवालदारांतले 1800 जाण फकत 3 तालुक्यांतले, 70 पेडणे आनी दिवचले. म्हणजे 72% कॉन्स्टेबल आनी हवालदार 3च तालुक्यांतले. सुमार 500 ते 600 साश्ट सोडून उरिल्ल्या दक्षिण गोंयचे. साश्टींतले 7च उणे पुलीस आसात. हे परिस्थितीत जर दरेका पुलिसांक घरा लागसार बदली करपाक लागले जाल्यार दक्षिणेंतली 4-5 पुलीस स्टेशनां बंद करची पडटात. तातूंत साश्टी सारकिल्ल्या क्रिस्तांव फामिली चड आशिल्ल्या तालुक्यांतल्यान 7च उणे पुलीस आसात. राजकारण्यांनी आपापलो फायदो पळोवन विचार करिनासतना नोकर भरती केल्ल्यान आयज पुलीस खात्याचेर ही परिस्थिती आयल्या. कांय दीस फाटीं पुलिसांक आपोवन मडगांव वता काय म्हणून विचारल्यार 200तले फकत 3 जाण वचपाक तयार जाले. उत्तर गोंयांत सध्या वट्ट 840 कॉन्स्टेबल आनी हवालदार आसात. तांकां 150 कमी पडटात. जाल्यार दक्षिण गोंयांत 661 आसात, थंय 270 कमी पडटात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. गोंयांत फाटल्या 3 वर्सांत वेगवेगळ्या उद्देगांनी 340 ॲक्सिडेंट जाल्यात. ह्या ॲक्सिडेंटांनी 38 कामगार सोंपल्यात. 367 कामगार जखमी जावन कांय जाण कायमचे अपंगूळ जाल्यात. फाटल्या 5 वर्सांचे अपघात पळयल्यार सोंपिल्ल्या कामगारांचो आंकडो 55 पावता. सरकारानूच दिल्ले आंकडे पळयल्यार सरासरी दर 3 दिसांत गोंयांत 1 फॅक्टरी अपघात आनी एकलो जखमी जाता. पळया तो रिपोर्ट. फाटल्या 3 वर्सांत फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स खात्याकडेन 340 फॅक्टरी ॲक्सिडेंटांची नोंद आसा. फार्मा कंपन्यो, रोलिंग मिल्स, कावल वितळावपी उद्योग आनी शिपयार्डां मेरेन तरेतरेच्या उद्योगांनी हे अपघात जाल्यात. हातूंतलो सगळ्यांत व्हडलो ॲक्सिडेंट कुंकळे उद्योगीक वसणुकेंतल्या ग्लोबल इस्पातांतलो स्फोट. 2009च्या जुलयांत जाल्ल्या ह्या ॲक्सिडेंटांत 2 जाण सोंपिल्ले जाल्यार 33 जाण जखमी जाल्ले. 3 वर्सांत जाल्ल्या 340 फॅक्टरी ॲक्सिडेंटांनी 38 सोंपल्यात जाल्यार 367 जखमी जाल्यात. म्हणजे सरासरी दर 3 दिसांत 1 फॅक्टरी अपघात आनी एकलो जखमी जाता. फाटल्या 5 वर्सांतलो आंकडो पळयल्यार 55 कामगार सोंपल्या. 2009 वर्सा कामगार सोंपले 16, लुकसाण भरपाय 5,77 लाख. 2010 कामगार सोंपले 11, लुकसाण भरपाय 2,23 लाख. 2011 कामगार सोंपले 16, लुकसाण भरपाय 6,74 लाख. 2012 कामगार सोंपले 12, लुकसाण भरपाय 5,08 लाख. फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स खात्यान ह्या 3 वर्सांत मेळून 6,000 वयर कामगारांक सुरक्षेविशीं प्रशिक्षण दिलां. पूण अपघातांचो आंकडो पळयल्यार वेवस्थापन आनी कामगारां मदीं सुरक्षेविशीं जाय तितली जागृताय दिसना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.